સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા જીવન તું આમ કાંભરતા દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો તાળીઓ પેટુયા સાંગાત આમી જઈતા ચીવણ બોભણ મારુયા હાથ વૈરુ બારિયા તાળીઓ પેટુયા સાંગાત આમી જઈતા ચીવણ બોભણ મારુયા હાલેલુયા ગાઉન આમી સુમ્યક નાવણિયા રાયા શત્યા રાયા કામી સ્વાગત કરુયા હાલેલુયા ગાઉન આમી સુમ્યક નાવણિયા રાયા જાત્યા રાયા કામી સ્વાગત કરુયા હાલેલુયા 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 સમાધાન મળશે આની પુના આમકા ખંત બેજારાય સુખાના તે આશા હરી એકા ખ્રિસ્તી વ્યક્તિક જેસુસો પટલાવ કરતેલ્યાંક ખંત આશા બેજારાય આશા જાંબરો કષ્ટ આશા એક સવાલ વિચારી કષ્ટ કિત્યા હંગસર કુણી આસાદ ગી કષ્ટ ના મુંચી કષ્ટ ના મુંચી કુણી આસા જલ્યાર એક હાથ વૈર કરા દોણ ના કર કુંડી ના તો તમકા સકડાં કષ્ટ આસા અને વિવિધ તરંચે કષ્ટ આસા પણ હવે તમકા સંગલે આઈ સોની આળ હવે સભાર ઉર્સામ થાવન કષ્ટ હવે આળ કેલા પણ મકા એક ઉતર ઉગડા પેન ચાલાય એકા રીતિરેન પટલા દિવસાની હા એકડે રીતિરે એક વતસના
आनी हांगासर आमकां आदल्या हप्त्यान 5 रितीर जाली आनी जेजूचे कश्ट आनी आमचे कश्ट निळोंक हांगासर मस्त लोक आयलो लाना वडा आनी मस्त कश्टांची मनशां आयली आनी आमी पळयता हांव रितीरे घेवचे कोणें कोण बरी आसात येनान चडावत कश्टांत आसा कोण इल्ली जिवितान सलवल्यान निराश जाल्यान आनी तांकां जेजू ते सुटका मेळटा म्हणून ती येतात देवाचें उतर आयकूंक आनी हांगासर आयिल्लीं तीं म्हटल्या हप्त्यान ह्या पाशांची रितीर कितली बरी जाली अपुर्वायेची आनी कितले कितले वर्ती समजोवणी तांकां मेळ्ळी पवित्रत्म्यान कितलें बरें शिकयलें आमी कसले कस सोसीजे वा आनी कसले कस आमी देवाक दिजे मुगाळ भवान म्हणजे आमी चिंता हांव सगळ्यांक आमकां कश्ट आसात पूण थोडे फुडें आमी चिंचे आसा आमचे कश्ट हे सकट बरेंत म्हणून थोडे कश्ट समानय संवसारी रिती प्रकार सोसचे कश्ट समानी आसा जावंक ब्रो आसोंक ब्रो पूण ते आमी जेजूक दिजे भेटयजे जेजू तान सुटका जोडिजे पूण देवाच्या कुशे प्रकार आसले ते आमी आडावंक जायना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून हे उतर भोवा पुर्वायचे तुम्ही ऐका आणि आज संगसर आयिल्ली तुम्ही आज हे उतर नियाळची विसरोंक नजो डोंट फुगेट सेकंड कोरिंथियन 7:10 कोरिंथकरांचे दुसरे पत्र वर 7:10 ओळ भयंकर नायका देवाचे कुशे परमाने देवाच्या कुशे परमाने सोसलेले दुख सोसलेले दुख वा कष्ट मनुष्याताप उपसयता आणि ताका तारण देऊन कारण आणि ताका तारण देऊन कारण जाता सल्वेशन देवाच्या कुशे प्रकार सोसलेले कष्ट तारण दितात आता देवाच्या कुशे प्रकार कष्ट किती देखून आमचे कश्ट सकळ कश्ट बरें न्ही थोडे देवाचे कुशे प्रकार न्हय आसा जावंक ब्रो आमी बेश्टे कश्टून आसा आनी ते आमकां फोंडाक व्हरता मरण सो देखून देवाच्या कुशे प्रकार आसचे कश्ट तारान दितात सल्वेशन ते पश्चताप उपसयता मागीर आमकां ते सोडवून एक बचाव एक कारण जाता मुखार वास मुखार कितें बरयलां आनी अंतूं कसलें अंतूं कसलेंस सुरसुरेनांद देवाच्या कुशे प्रकार सोसचे कश्ट सुरसूर नाकात भरपूर नाका आनी सुरसुरेनांद मागीर मुखार पूण संवसार रिती प्रमाणे संवसारी रिती प्रमाणे सोसलेले कश्ट सोसलेले दुख मरण हाडता मरण हाड सकळ कस सोसचे आनी ते सकळ ओके न्ही संसारी रिती प्रकार सोसचे कश्ट समानय ते जेजूक दिचे ते भेटयचे आनी सुडका जोडिचे पूण सोम्याच्या कुशे प्रकार देवाच्या कुशे प्रकार आसात ते आमकां बचावी दितात ते सोडवणे कारण जातात ते तारण हाडतात देखून मोगाळ भोवा आनी भयणी इल्लेशें हांव म्हणटा संसारी रिती प्रकार कश्ट कितें संसारी रिती प्रकार कश्ट कित्याक म्हणल्यार सवलाक जावप ना पूण कश्टांक कारण दिवीत संवसारी रिती प्रकार कशे सोशी एक आमी पातकां कर्ण सोसून आसा हांव जाल्यार पातकां म्हळ्यार पातकां करीन येतलो कोणी ना पूण पातकाच्या बंदडेन एकलो आसा जाल्यार आनी तो थंयच उरला जाल्यार तो तशेंच आसा थोड्यांक थंय आमचे थंय सवयेचीं पातकां आसात जायना आमकां सैतनान थंयंत दवरलां आमकां जेजू थंय वचोंक सोडना तो आमकां कश्टून आसा देखून ही सवयीची पातकां तूं कालें करताय आर यू गिवींग तूं तें जेजूक दिताय गी जेजूक भेटयतात गी आनी जेजू तान सुटका मागता देखून पाताक एक बंदळ सिराक असो बुकावसवर 15:14 तावन 17 एक पातकाक लागून आमी कश्ट जावं जाल्यार आमी जुवांच्या वांजेलांत वाचता तुमी तुमच्या पातकांत समर्थल्यात म्हणटा जुमी जो कोण पाताक करता तो पातकाचो गुलाम आमी गुलाम जावंक नजो स्लेवरी पाताक करचें म्हणलें न्ही पूण पाताक एक बंदड जायनाशें सांबाळूंक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
हालेलुया हालेलुया देखून पातकशी बंदड आमचे ते आज असा झाल्यार तर तू संसारी रीती प्रकार कष्ट दाय पातकाच्या बांधपसान कष्ट दाय तू सोयेच्या पातकान कष्ट दाय आणि तुका कोण कष्टिता दिस एवल एनिमी डेव्हल सैतन इज टॉर्चरिंग यू देखून सैतना केडेन दिनाका जेजून पातकां काढली देखून आजचे तावन भायर येजे आमी असले कष्ट आमकां तारान हाडनान देखून सिरागासो बुकावसर 15:14-17 वळ थंयसर आमकां स्पश्ट दिसता विंसोन पाताक एक विंसोन म्हळ्यार पाताक म्हळ्यार कालें सांगा म्हाका पाताक म्हळ्यार कालें आं पाताक म्हळ्यार जेजूक सत्मानी ना जावचें नॉट बिलीविंग इन जीजस पूण जेजूक सत्मानलो तो पातकांत उरना पातकाच्या बांद बसाक वसनाशे 17 घेता देवसरा किडें दिना तो जेजू थंय येता जेजून पातकां काडल्यान सो यू कॅन कम आवट जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितलोसो लोक आज रितीरेक येवन देवाचे उतर आयकोन समजोन मागोन पातकांतान भायर आयला पातकाचे बंदडेन ना मस्त हांवें सांगलें पाशावांची रितीर कितलोसो लोक आमी पळयता हांव देखून आमी पातकांत उराचें म्हणून ना पातकां करता हांव पाताक आनी पातकाची बंदड वेगळी आमी समजुचे ताचे तावन भायर येचे सो देखून सिराकाच्या बुकान कितें बरयलां आज पळयां 15:14-17 आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आनी मनशाक स्वता निर्णय मनशान स्वता निर्णय करचे पासून स्वतंत्रय ताका दिली स्वतंत्रताय ताका दिली आमकां देवान स्वतंत्रताय दिल्या मागीर तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जाता तुज्यान आज्ञा पाळूंक जाता आनी तुका खुशी असल्यार तुका खुशी असल्यार तुज्यान विश्वासी तुज्यान विश्वासी रावूंक जाता मागीर तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरला खंयचे तुका विंचताय खंयचे तूं विंचताय ताका हात घाल ताका हात घाल मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसा खंयचे तो विंचता खंयचे तो विंचता ते ताका मेळटा ते ताका मेळटा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमी काले विंचचे उसो की उदक जिवीत गी मरण जिवीत तुजे आमच्या हातांत आसा देखून एक कश्ट आमी विंचून खाण घेता जेजूक विंचच्या बदलाक आमी आनी एक विंचून करता आनी कश्ट जाता हे आमकां जिवीत दिना ते बेटे जेसुम्या देखून पातकां भेटोवची कृपा मागची आनी दुसरे आनी एक ना बुक्सने थोडे थोडे कश्ट आमी कारण न्हय जांबरो आमची वडिलां थोडीं जाणां म्हणटात पुर्वजांचे पाताक ते हे देवन आयिल्ले म्हणून पूण हांवें एक विशय सांगचो पुर्वजांचे पाताक ही जेजून काडलां शिराप जेजून काडल्यात जांबरो थोडीं जाणां म्हणटात पुर्वजांचो शिराप आसा वा फादर देवन आयला हांवें म्हणचें तें देवन आयिल्लें तूं कालें करताय तूं जेजूचेर पातयल्यार जेजून शिराप काडले तर देवान आयिल्ल्या पातकांतली सुडखा माग जेजू सशी वस तुका कितें करूंक आसा कर एक मीस पेटय त्या मनशां खातीर एक काकूळ माग ससनाचो विशय माग तीं गेल्यान विशेवा गेल्यान पूण आज थोडे पटी थोडे जाण शिकयतात मेल्ल्यां खातीर काल्याक मीस म्हणून पूण हांवें म्हणचें जेजूच्या कुडीचे वांटे फांटे करनाकात जेजूची कूड म्हळ्यार तीन भाग आसात पोवी सभा शिकयता आमकां खंयचे तीन भाग खंयचे एक जैतेवन जाल्ली पर्जा आनी एक कोण आमी आज कश्ट जावं पटवडी म्हणजे आमकां गुतना काल्या कश्ट जावं म्हणून काल्या कश्ट जावं संवसारी वा देवाच्या आमकां गुतना ओके आज म्हणी आमी समजोवया खरेंच टिचींग आस देव शिकयता देखून ते एक गिगज मतेसो जेजूच्या कुडीसो मिस्ती कुडीसो वांटो वन इज रिडीम्ड चर्च सैतेवन जाल्ली दुसरी आमी मिलिटंट झुजोन आसा आमचें झूज सोंपोवना आमकां एक प्राचीत काळ मेळ्ळा आनी एक मेळटा गी येवच्या वर्सा कितल्या जाणांक मेळटा हात वयर करा
हांवें हात वयर केला. शुअर गे गोत्तू ना एक अवकास दिला सुमयान. फोंडाक वेता म्हणसर मात्र अवकास. देखून आमी सूख समजून घेवन खंय थंय हांगा पुराय गेल्यार आनी हे जेजूचे कुडीचे वांटे फोंडे केले जाल्यार जाता गे. आनी आतां आनी एक आसा जय देवान जाल्ली पर जा मात न्ही आमी मात न्ही आनी एक वांटो आसा जेजूच्या कुडीचो. खंयचो तो खंयचो? पुलगत्र आमचे आदीं गेल्यान विशय बांद आसा तांचे खातीर मागीचे. कित्याक आमी गेल्या उपरांत आमचे खातीर कोणें मागीचे? देखून ही गरज मात सोडनाका. हांवें इतलेंच म्हणचें खंय गेल्या रे ही गर्स मात सोडनाकात. जेजूच्या कुडीचे वांटे फांटे करनाकात. जेजूची कूड एक आनी ही गरज मात एक पवित्र कातोलीक अपोस्तला देख. देखून सुख समजून घेवन शिरकोण पडनाकात. हांवें पाती येवचें तुमी पुरो देवाची भुरगीं आमी सगळीं हाजी किस्मतीन आमी आसा संतोश पावया. ताळयो बेटा भुक्षया तांकां मागया. ही किस्मतेन कोण आसा दास आमी मागया. ही किस्मते खातीर मागया. खरी शिकोवन घेवया ती देवन आयिल्ली. आमकां संप्रदाय आसा, आमकां बायबल आसा, आमकां मोरीमाय आसा, आमकां सांत भक्त आसात. सगळां आमकां देख सगळ्यांनी आमकां शिकयलां संता विशन वासा जेजून बक्षिले आमी बक्षया. तिसरे आनी एक कश्ट वायट हातावन येतात. वायट म्हळ्यार आमकां आडवटेक उरचें, आमकां सतत हावन पयस करचें, सूख समजोनी आनी घाले आनी वायट आमी देवाक सोन न्हू जेजूक सोन हेरां देवा पटल्यान वेचें. वा काले वायट पितीसपण तें हें केल्यार ताचे विशीं हांव सांगिना. पूण एक उतर आसा साम 16:4 किर्तन 16 सोवती वळ बरें उतर. परक्या देवा पटल्यान वेतेले आपले कश्ट कालें करता निवारतात गी वाडयता. परक्या देवा पटल्यान देखून तसल्यांक घरा इडे दिनाकात. कोणी कालें सांगता हें कर तें कर तूं बरो जाताय हें तें कर बरो जावनशें घालें. जेजून बरें केलां. जेजून आमचीं पातकां काडल्यान, जेजून आमची पिडा काडल्या. वी बिलीव जेजून आमचे संवसारी कश्टांक की जेजू तें समज जातात ते. पूण आमी ते घेवन येयल्यार जायना. ते आमकां मरण हाडटात. प्रेज लॉर्ड हालेलुया. तर आतां मुखार देवाच्या कुशे प्रकार सोंसचे कश्ट कितें? देवाच्या कुशे प्रकार आमी सोंसचे कश्ट हे आडायनाकात. एक सांतीन आसा आमी हेचे विशयान तुमकां सांगलां आसतलें. आज सांगता सा तेरेजा आविलाची सा तेरेजा. एक जेजू खंय मस्तो बरो संबंद आसलो तिका लक्षिलो संबंद म्हणटात. व्हेरी नायस. आनी ही सांतीन मागताली खंय एक दीस हिणें जेजू कडेन विचारलें खंय जेजू तुमचो इतलो मोग करता हिणें तर आमकां काल्याक कश्ट दिताय. देखून जेजून म्हळें खंय हांव कोणाचो सड्ड मोग करता म्हळें तांकां सांगा तांकां चड कस्त दिता. संवसारी रिती प्रकार न्ही पूण देवाच्या कुशे प्रकार. यू सी तांतू फरक आ. सो देव थोडे पडीन थोड्यांक कस सोडता. आमच्या मिसावान सोडता, आमच्या बेसान सोडता. आनी जेजू म्हणालो हांव कोणाचो चड मोग करता तांकां चड कश्ट सोडता म्हळें खंय. पूण तेरेजा सैन तेरेजा आविलाची सां तेरेजा म्हणटा खंय ती सोंडिना जेजू. ती म्हणटा देखून जेजू तूं कोणाचो चड मोग करताय तांकां चड कस दिताय न्हय देखून तुका सड्ड इश्ट ना संवसारान. पळया पिलात आनी हेरोद एकामेकां दुस्मान. आतां जेजू कश्ट पाशांव सुरू जाला. जेजू पयिल्ले ते बरें जाले, दुस्मान बरें जालें. मागीर कालें केलें जेजू न्हू जेजू न्हू ताका सर संकश्ट आयले. ताणें कालें केलें लुकासवांजला वसर 22:40 वळ जेजूचेर चड संकश्ट आयले तो आनीकय चड लालेवन मागता. तसो घाम रक्तान बदलो प्रे तो मागता. आमकां चड कश्ट येतना आमी कालें करता त्या पदरा पा ह्या पदरा फादर आनी ला केल्यार जाता फादर आब्रामा केला. हां तोय मागता तोय मागता. दोग पुरो करा फोन करा
पदरा नीला की करा पदरा ब्रामा की करा हंगा जसले सक्कड़ पदरापा करा पट्टाई करा ताबोरी करा पण एक विषय तुम्ही मागा जेजू शिकयता दिमी घाल मागा खसिये ख्रिस्ती जिवीतचे जाल्यार देवाच्या कुशे प्रकार आसा जाल्यार फर्स्ट प्रे मागणे कर तुका समजता ते कश्ट पळय ते कश्ट कित्याक आयले हांवें विंचले गी हांव संवसारी रिती प्रकार पाताक केलें गी हांव पातकाक लागून कश्ट आयले गी वा हांवें भोगसून आंगी वा हांवें वायटाक लागून हांव कश्ट आंगी तर ते सांगूं घाल तर हांगासर आतां देवान सोडले जाल्यार माग कृपा माग देवली सड कृपा दितलो प्रेज द लॉर्ड आनी आतां जेजून मागले मात न्ही मुखार पळया जेजू लुकास वांगडावसर 20:3-8 वळ जेजू कालें करता पिलात हेरोद बरें जाले इश्ट जाले ताणें मागले आतां जेजू मुखार त्या पेशावान कालें करता बरें करता आनी 20:8 वळ आमी वाचता लूक 23:28 जेसून तांचे कुशीन घुवन तांकां म्हळें जेरुजलेमच्या दुवानो जेरुजलेमच्या दुवानो मुझे पसोत रडा नाकात पूण तुमचे पसोत आणि तुमच्या भुरग्या बाळा पसोत रडा तुमच्या भुरग्या बाळा पसोत रडा जेजू श्रीयांग बुजयता आज जेजू आमकां सांगता रडा कोणा पसोत रडा जे आमी कोणा पसो भुरग्या भुरग्यां बसत युवजना बसत रडाचे पळय हांगा आसात गी ती घरां आसात गी मागणें करतात गी थोडी नात आज मागणें करतना तांकां मागणें करूंक जायना कालें आसा तांचे कडेन आज कितलीशीं जाणां रडटात मुगाळ भवा आनी बेनी जेजूच्या काळार मात्र न्हय आज एक कराळ स्थिती म्हळ्यार कुटुंबाची भावार्थाची आज कुटुंबान मागणें ना देखून अशें जाता सो आज जेजूचो पाशांव नियाळतना पळोवया आमी कालें करता वडवी हाडूंय आमी संवसारी रिती प्रकार वचून आसा ओंगी वा देवाच्या कुशे प्रकार कश्ट कान्न आसा देवाच्या कुशे प्रकार मागोन आसा आमी आमच्या कुटुंबान भुरग्यां खातीर कश्ट सुसिजे आमी आमच्या कुटुंबान युवसना खातीर कश्ट सुसिजे आमी आमच्या पवी सभेन याजकां खातीर कश्ट सुसिजे आमी आमच्या देशान हेरां खातीर कश्ट सुसिजे आमचे खातीर आमी जियेल्यार जायना देखून आनी एकल्या खातीर कश्ट सुसिजे आमी आमच्या मिसांवांत आसा आतां हांव देवाचें उतर दिल्यार आज जायना इल्लें कश्ट हांवें सुसिजें इल्लो त्याग करीजे सक्रिवीस करीजे मागीजे आतां तुमी सोनवारां हांगासर येता आमी मागता हांव कितलीं जाणां मागतात एकश्ट सांगात म्हणून मागीजे एक वर मागीजे दोन वरां मागीजे एकश्ट आनी तुमचे कश्ट व्यर्थ जावंक सोडनाकात व्यर्थ जावंक सोडनाकात डोंट अलाव सफरिंग टू बी वेस्टेड ते कश्ट भेटोवन ते कोणाक मनीस सोडवन एक बेसावांक सुमकां नाजाल्यार तुमच्या कुटुंबाक हेरांक बेसांव जावंक तुमी मागीचे देखून सांबाल म्हणटा क्लोस ग्राम रेल्ले पत्रावसर 1:20-4 वळ पळया सेंट पॉल क्लोस ग्राम रेल्ले पत्रावसर 1:20-4 वळ कितलें बरें उतर सांबाल कश्ट काडिल्लो मनीस सकळांच्या की चड कश्ट ताणें काडले म्हणटात सकळ शिसांच्या की चड कश्ट सड्ड कश्ट इल्लें ताणें देखून ताणें चड कश्ट काडचे पडले संतोष भोगता म्हणटा तो मागीर ख्रिस्ताच्या कश्टांत कितें उणें आसा ते ताची कुडी म्हणजे पवी सभेन म्हज्या कुडींत हांव भरती करता ख्रिस्ताच्या कश्टांत काले उणेपण आसा गी मागीर सांग पावल काल्याक म्हणटा ख्रिस्ताच्या कुडींत काले उणेपण आसा खंयची कूड म्हणटा तो हे न्ही कुर्सार कांय उणेपण नातिल्ले पूण ख्रिस्ताच्या कुडींत खंय उणेपण आसा ताच्या मिस्तीक कुडींत उणेपण आसा हांवें म्हणलें तीन आसात देखून पवी सभा सोडनाकात हेर पंगडान मेळना ख्रिस्ताच्या कुडींत उणेपण खंय तें मिस्तीक कुडींत
जांप्रो आमच्या हाती गेला आणि मागो गा आमका त्याग सक्रिफीस एकामेका खातीर इल्लो त्याग सक्रिफीस करूं गा ही देवाची खुशी. देखणो एक ल्हान शेंगडीत अख्रेक हांव दिता एका इगर्जन आनी एक कडेन रेतिरेक येता आसतना पळय पदराप सयत आमी जिंचे पदरापांक कांय कश्ट ना वेळार मेळटा खावंक जेवंक तेवूय पदरापांक वेळार मेळटा जावंक पुरो पूण तांचे उरले कश्ट मिसावाचे काले कोत्ताय पदरापाचे एक सुरपोन गालें कोत्ताय वा पदरापासो त्याग सक्रिफीस कालें ते आमी पळय ना रेतिरेचे पदराप मात्र कश्ट येतात म्हणोंक बरो ना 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 दिस जिंद वचून पळय आमी रेतिरेक येतना कळटा थोड्यांक रांदूंक आनी कोणी ना पूण आमी त्या तांच्या कश्टांक आडिल्लें कुडसूंचें कोण पदरापा विरोध उलयता पळय ती उलयनाकात पदरापा खातीर मागा तुमकां जाता जाल्यार एक जेवण पदरापाक व्हरून दिया ताका रांदपी ना जाल्यार आसात कितलीशीं बरीं मनशां आसात आनी एकल्या खातीर कस काडटात एका पदरापा खातीर कस काडटात इगर्ज मदे खातीर कस काडटात आनी हे कश्ट कान घेवन ते भेटोवन बेसवां जोडतात कितलीं जाणां आसात देखून हांवें म्हणचें आमी तसलीं जायचे आमचो धर्म सांबाळचे आमच्या याजकांक सांबाळचे आमची पवित्रता सांबाळचे आमी आनी एकल्याची जतन घेयचे आमचे खातीर जियेल्यार जायना आमी जेजू खातीर जियेचे पेल्या खातीर जियेचे आनी हे सगळे कश्ट आमी बेसावन जावन बदलीचे. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मी पदराप म्हाका म्हणटा फादर सोस्निकाय शंत शिकाचे म्हणटा तो आनी देवाचे तर म्हणटा आमचे कश्ट आमकां सोस्निकाय शिकयता. देखून मोगळ भावा आनी बरी पुरो मागया आमचे दोळे दांब्या सगळ्यां दोळे दांबा क्लोज युअर आयस. अरे आज जेजूचे कश्ट आमी नियाळत आसतना जेजून बरें केलें आमचे कश्ट कसले पळोवया संवसारी रिती प्रकार आसल्यार तेयी जेजूक दिव्या भेटोवया देवाच्या कुशे प्रकार ते आसा जाल्यार ताची तावन सुखारी मारची न्हय बघार ताची कृपा मागया ते आशिर्वादी जावन बदलूं सुमी आजो उंडो आनी वायन आमी बडी दिसना ताचें मास्र गज जाता आसतना आमचे कश्ट सुमी बदलूं आशिर्वादीत करूं हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमीन. Peace.